एक्सटेंड जाल्या क्रिमेटोरियम रिनोवेशन ऑफ द क्रिमेटोरियम हिंदू क्रिमेटोरियमा लागून आमचे बरोबर आमचो आमदार वेळ्ळी मतदारसंघाचो क्रूज सिल्वा हांगा आयिल्लो आसा आनी ताजे आतां खालच हें चल्लां आनी ताजे MP हेजे MLA स्किमीचेर आमी बांदकाम सगळें घेतलां आनी ताणें आमकां खूब मदत केली हाका लागून. तशेंच हाज्या पयलीं आमकां हें करपाक आमच्या पंचायतीन विलेज पंचायत शिंदे आमकां शेड बांदपाक हें केल्ली तांचेय आमी आभारी आसा. तेन्ना आनीकय आमचो हें सेकेंड फेज उरल्या करपाची ती म्हणजे वॉशरूम करपाक उरला आनी पार्किंग प्लेस एक करपाक उरला ती आमगे आतां आमी नेक्स्ट फेजाक सेकेंड फेजाक घालपाचें आसा. तेन्ना चड करून दुसरें म्हणल्यार आमकां ही जमीन पळय आसा ही पयलीं ही कुमदादीची जमीन. आमी कुमदादीचे बी खूब आभारी आसा. वागनेल फुटताळ आमकां खूब सपोर्ट करता हें करपाक. आनी आमचो ऑलेन्स आल्मेदा ताणें आमकां हें केलां. जेन्ना डिमार्केशन बी जाल्लें कलेक्टर जेन्ना हांगा कलेक्टरान पळय हें केलां तेन्ना डिमार्केशन जालां ऑलेन्स आल्मेदा खात्रीन आपूण हांगा ताणें आपली प्रेजन्स दाखयल्लें आनी ताणें तेजेर सायन मारून सगळ्यांनी हें करून दिलें म्हणजे आमचो तुमकां सपोर्ट आसा म्हणून. आनी खरोखरच आमकां कुमदार हांगा बरी सपोर्ट करता. म्हणटकीर ही प्लेसीक लागून आज हें जावपा पावलें सगळें कळना. म्हणटकीर आमी तांचेय बी आभारी. चड करून विलेज पंचायत शिंशीनी आमकां लायक ताजे ह्या वेळार सामकें हमखास ताजें नांव काडून येता तो म्हणटा म्हजो वालेन बारेटो. ताणें जेन्ना तो ताजे अंडर जेन्ना पळय ही पंचायत आशिल्ली तेन्ना ताणें आपले आमचे भितर थोडो वाद जाल्लो वाद तो ताणें मिटयलो बरे भशेन आनी ताणें आमकां एक प्रोत्साहन कशें दिलें हें करपाक आनी ताणें आपल्याक सगळें तांकां हें करून सगळे वाद मिटोवन ताणें हें काम केलें. दुसरी ह्या वेळार आनीक म्हज्यान सामकी एक सांगची म्हणटा आमचो पादीगार आशिल्लो आमचो इगर्जेचो कोश्टा म्हणून ताणें आमकां खूब मदत केली. जेन्ना वाद जाता तेणें म्हाका आपोवन व्हेलो ताणें आनी म्हाका आमी कितें जालां कितें हांवें मागीर ताका एक्सप्लेन केलें आनी ताणें सांगलें आपूण आसा चला मुखार आपूण आसा हें ताणें एक आमकां बरें उतर दिल्लें म्हणून आमी आज हें इतलें करूं पावले. इतलें सांगपाचें आनी आमकां तुमचो असोच सहकार मेळटलो अशें म्हूण समजून हांव म्हजी दोन नांव सांगता तुमचें अजीत कामत. सगळ्यांक बरेचो देव हांव दिनवासता सगळे आमगे जे हिंदू भाव ह्याचेर आसलेल्यांक आनी चड करून आज ही हिंदू क्रिमेटोरियम आज MLAन अंडर LED स्किमाचेर आज जो उरलोलो वावर हो आज आमगे भावांक जे आमगे हिंदू भावांक जेन्ना एक मनीस मेळ म्हणटरी तेका एक तेगेली जी परम करपा आहा देश पासो तेणें आज करून दिल म्हूण आनी पयलें काम हें पंचायतान केल्लें आनी जायतें काम आहलें आनी आज तें म्हाका सदां पुराय जातलें आनी आज आमगे चिंचोणकार हिंदू भावांक पयस वचपाची गरज आसपा ना. आयज तेणी हिंगा तेंगेलें जे एक मनीस हें जाल म्हणटरी आमी म्हणटाय ओम शांती तेका एक बरे भाशेन तेगे हें दिवपाक आयज हिंगा आज चिंचिणी गांवांत तांकां हिंदू भावां आसतले. सो तेज भाशेन जे कुमदाद जावं तितू विलेज पंचायत जावं तितू MLA जावं तेंगे हिंदू क्रिमेटोरियमाची कमिटी आज हो एकवट दाखयला आनी आज एकवटान हें आज सगळ्या लोकांक चोवपा म्हणून भेदभाव नासतना कसली आमगेली कॉमनल आमगेली हिंगा कांय नासतना आज हो गांव बरे भाशेन चलता एकवटान चलता आनी आज सजमता हो एकवट सदां दवरपा जायो. जावं वयर सकयल जाता आज अजीत कामतान सांगिल्ले ते भाशेन सगळे एकठांय जावं जे पाद्री भावांनी तितून मद पडोन हे प्रोश तेंगे आहले ते सुटावे करून बरे भाशेन हें जावपाक केलें म्हूण. सो हे सगळी कम्युनिटी आज एकठांय दवर आहा म्हणटी हें चिंचोणकाराक एक अभिमानाचें नांव. सो हांव मागोता हेजे मुखार हें बरे भाशेन रावपाक सगळें कांय हें नासतना हिंगा भेदभाव नासतना चिंचोणकारांनी नांव दवरलें तें मुखारी दवरचें आनी MLAन आज हें केलां हो आपलो बारीक वावर तो करीत आहा आनी जें घेवपा आहा म्हणटा ते भाशेन आज तो फील कोता. जे आज डेव्हलपमेंटलाचेर तुमी जाणा आसतले आज ऑपोजिशना तो आहा पूण आज ऑपोजिशन आसोनूय सगळे कम्युनिटी तो पावता सगळ्या गांवांनी तेगेले बारीक वावर म्हळ्यार तो आज धड मुखार देखूं येता. हे आज गरजे वस्तू आज जे गरजे म्हणजे समाजी मनशांक हे समाजी फॅमिली समाज कम्युनिटीक हे आज तेगेलें डेव्हलपमेंट लोकां मदें आसा. सो हांव तेकाय विलेज पंचायत चिंचिणी देवस्वाच्या नांवान हांवें सगळे आमगे चिंचोणकारा नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय सगळे हाजीर आसतना काल सांगता देव बरें करूं. थँक्यू. सगळ्यांक हिंगा आसूं सगळ्यांक देव बरो दीस दे म्हणटा.
आमचो कम्युनिटीचो प्रेसिडेंट अजित कामत, गांवचो सरपंच, आमचे कोमदादीचे मेंबर्स, ऑलेन्सिओ एडवोकेट आमी अग्नेलो फुटतात आनी म्हज्या मोगाळ भान भयणां खरेंच खुशालकाय भोगता. आतां अजितान सांगले ते भाशेन हिंगा इश्यू जाल्ले सोगटे कम्युनिटीले पाद्री जावं तेंचे मेंबर्स जावन एकठांय जावन हें सॉल्व केल्लें. आनी आतां सरपंचांनी सांगलां आमचो चिंचोणीचो गांव सगळो एकवटान आहा, केन्नाय केस्तांव जालें ना. सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे बराबर आहाय आनी बराबर सगळ्यांचें डेवलपमेंट जाता. आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी जेन्ना आमचे कामत आनी विवान ते येयले अशें प्रपोजल आहा म्हणून सिमेट्रीचे क्रिमिटेरियमाचे. सो हांवें सांगलें पयलीं आमकां NOC दी. NOC मेळ्ळी म्हणटरी म्हणजे मुखार वचपाक जाता. जेन्ना ती NOC मेळ्ळी तेन्ना मुखार गेलो आनी म्हाका एक बरें आमकां एक स्कीम आहली. आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे MLA फंड क्रिएट केल्लो 2.5 करोड 2.5 करोडांचे वर्सांत खंयचेय डेवलपमेंट काम घेवपाक जाता म्हण. सो ते स्किमीचेर हांवें प्रोजेक्ट घेतलो आनी आयज तो कॉन्ट्रॅक्टरान आनी अंडर लिडरशीप कंटिन्यू सुपरविजन आमचो विवानान केलें आनी बरें काम करून दाखयलें म्हणून हांव तांकां शाबासकी दिता. सो आनीकय कामां म्हाका दिसता तेंचे सेकेंड फेजूय आहा. जरी तो आमच्या लायन घडटा, आमचो खंयचो फंड येता कित्याक आमचो MLA फंड दिल्लो तो 3 वर्सांचे मागीर 2 वर्सां डिस्कंटिन्यू केल्लो. जरी तो ह्या बजेटान चीफ मिनिस्टरान परते आनीक दिले आनी एक वरास तुमी आपण दिता म्हणून जाल्यार म्हणजे ते फंडांतल्यान तुमचे सेकेंड फेजूय घेवपाक जाता. नाजाल्यार तुमचे फंड हो नाजाल्यार RDA फंडाचे खंयच्यानी घालून घेवपाक जाता ते. सो तूं कितें काम करपाक जाय गव्हर्मेंट सायडीन करपाक जाय जाल्यार तुमची फायल मूव करपाक जाय जाल्यार आमचो तुमकां सदांच सपोर्ट आहा. सरपंच पंचायताकूय सपोर्ट आहा. जायतीं कामां MLA फंडांतल्यान जाल्लीं आहा आनी हेजे मुखार जातलीं. आतां हेजे मुखार आमचो एक जाल्लो प्रपोजल जाल्लो आहा तो आमच्या फुटसाल ग्रावंडाचो चिंचिणी ग्रावंडाचेर. सो आनीक आमी MLA फंडाचेर गेल्लो आमची धाकटेशें प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा. थिंगा सामकी गोड्डी जाताली. लोक सोगटे भाशेन लोक येतालो आनी थिंगा सगळी गरमी जाता. टोटली फुल्ली AC करून दिलें MLA फंडाचेर. प्लस आतां तुमचे जायते पेवर्सांचें गटरांचें घातलो आहा. ते टेंडरूय जातले. आतां फुटसालाचें विसर्जनाची आमकां वळख ऑर्डर मेळ्ळी. तें काम स्टार्ट जालें. फाटीं त्या पावसा लागून मातशें उदक काम करपाक मेळना तें जावं ना. तेंय काम स्टार्ट जातलीं. तशेंच आमचे हिंगाय स्टार्ट जातलें आमगे नुसी कडेन थिंगाय प्रोजेक्ट पास जाल्लो आहा. सो तीं कामां आतां स्टार्ट जातलीं. आतां उरलें तें सदांच सांगता आमची उरल्या ती पंचायत घर. सो ती जावपाक जाय. सो ते आमचो सरपंचूय भोंवता आमी भोंवता प्रेशर घालीत आहा. एटलिस्ट आमकां पंचायत तरी रेडी करपाक जाय. सो म्हाका दिसता आनी 1 म्हयन्या भितर आमचें बजेट जालें म्हणटकीर घडये ती स्टार्ट जावतली. सो आनी कितें काम आहल्यार सो आमचे लायन जात तें आमी करपाक सदांच रेडी आहाय. तुमचो सपोर्ट आमकां जाय आनी आमी सदां एकवटान रावचे. जे चिंचिणी नांव दवरलां तें तशेंच नांव उरपाक जाय. भायले कोणूय येवन आमचे मदें फूट घालपाक आमी दिवची न्हू. आमचें कितें डेवलपमेंट सायडीन वो खंयचे आनी खंयचे एक्टिविटी सायडीन आमी सदांच खंयची फंक्शन जावं क्रिसमस जावं गणपती जावं खंयचे आमी बराबर सगळे एकमेकाक मेळटात विजीट करतात. हें सदांच अशें उरचें. आनीक एक पावटी तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर. कोस्ट कितलो जालो 13 lakhs म्हळ्यार 13 lakhs एस्टिमेट आहलो तेजो. सो ते प्रमाण तें काम जाल्लें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.